पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर. प्रेझेंटली हांव आसा वेऱ्यां आनी नेरूल हेज्या मदीं. आनी हो रोड जो आसा हो वेऱ्या सायडीच्यान निल्ला वयता आनी हेज्या मदीं हांगासर श्री कृष्णा देवस्थान एक वाटेक मेळटा. तर तेज्या कुशीक हांगासर वेरेम ग्रावंड एक आसा. वेरेम ग्रावंड कॉम्प्लेक्स तो. पण आयच्या तारखेन जेन्ना आमी त्या प्लेसीर पावले तेन्ना आमकां त्या ग्रावंडाक लॉक मारला अशें दिसलें. तुमी पळया, आतां ग्रावंडाक ह्या लॉक मारलेले आसा. खूब दीस जाला खंय ह्या ग्रावंडाक लॉक मारलेले आसा. आनी ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या ग्रावंड खंय कोणाक खंयच्या ती स्कुलाक खेळपाक दिना अशें आमकां कळोन येयलें. आतां जो ग्रावंड आसा हो रेस मागूस वेरेम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, विलेज पंचायत वेरेम, रेस मागूस वेरेम पंचायत. आनी एका टायमार मिनिस्ट्रीन हेजें इनॉग्रेशन केलेलें 14 जानेवारी 2007 ह्या इयराक हांगासर इनॉग्रेशन फावंडेशन स्टोन बीन लायलेलो. पण आयच्या तारखेन सुद्दां ह्या ग्रावंडाचें डेवलॉपमेंट जावंक ना अशें आमकां दिसून येयलें. आनी आयच्या तारखेन ह्या प्लेसीक लॉक केलेलें आसा. पण लॉक करून तेज्या भितर गार्बेजीची गाडी दवरलेली आसा, एक हरसा वॅन सुद्दां दवरलेली आसा. ही सुद्दां आमकां प्रकरणां हांगासर दिसपाक मेळ्ळी. पण ग्रावंड जो आसा खेळपाचो जो भुरग्यांक मेळपाक जाय आसलो, आयच्या तारखेन थंयसर हरसा वॅन दवरलेली आसा आनी गार्बेजीची गाडी दवरलेली आसा. पण डेवलॉपमेंट ग्रावंडाचो आजून जाल्लो ना अशें दिसून येयलें. तर कन्सर्न एथॉरिटीन हेजेर नजर दिवची. ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आमकां की स्कूल पंचायतीक एप्रोच जाता ग्रावंडा खातीर, पण पंचायत रिफ्यूज करता. तांकां स्पोर्ट्साक सुद्दां ग्रावंड दिना अशें आयकपाक येयलें. तर कन्सल्ट MLAन हेजेर नजर दिवची आनी हें जें प्रकरण सालिगांव ज्युडिशन वेरेम पंचायत हेज्या ज्युडिशनान कितें चलता तें बंद करपाची गरज आसा. आनी ह्या ग्रावंडाचो जाता तितके बेगीन डेवलॉपमेंट करतलो कन्सल्ट MLA अशें दिसता. तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.